आसा आनी ह्या केरळाचे ट्रेनीन तुमकां खबर आसा दोनी टॉयलेट पळय आसतले त्या टॉयलेटीन इतली घाण आसतली मागीर आमी हो हेल्पलायन आसा पळय ताका आमी फोन केलो तेज्या बरोबर न्हू हे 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 भुरगे आसा पळय हे येयले कळ्ळें जाल्यार हो तेंचो हो सुपरवायझर आसा आनी हो तेंचो पळय आनी तेंच्यांनी सांगता सबंद दीस आमकां खरेंच बरें हें केलें आनी म्हणजे टॉयलेटीन उदक नासलें तें क्लीन केलें लोकांनी कोणें कोणें बुरशापणां केलीं तें क्लीन केलें असलें सगळें करून तेणें बरें आमकां सपोर्ट केलो आनी जायते लोक न्ही अशे ट्रेनीन वयतात पण तांकां न्ही तशें हेल्पलायन बी आसा टॉयलेटीन उदक येयना जावं घाण आसा जाल्यार तेंच्यांनी खरें म्हणलें जाल्यार अशें फोन करून बी ताका आपोवपाचो आमी फोन करतकूच हो ताबडतोब हो सुपरवायझर हो येयलो आनी तेणें रोखड्या दोनूय सायडीचे टॉयलेट साफ केले लोक बोवाळ मारतात वास येता म्हणटा आनी कितें म्हणटा पण कितें आसा खबर आसा जो पर्यंत तुमी हांकां इन्फॉर्मेशन करिना हे हांगासर नंबर आसा ताका तुमी इन्फॉर्म करिना ते हेल्पलायन नंबर तुमी हेल्प करिना बेश्टे गाळी मारून उपयोग ना अशें ते हेजें म्हणणें आसा तो म्हणटा तुमी आमकां कॉल करा आमी प्रत्येक डब्यार आमी आसता अशें म्हणून तेचें सांगणें आसा. मॅडम तुमकां आतां ह्या ट्रेनीन तुमी हेल्पलायनाक केले तेन्ना तुमकां कितें अशें पळय आमी खरें म्हणजे जाल्यार आज केरला वचपाक भायर सरल्या आनी केरला वचपाक भायर सरले आसतना आमचो एक ग्रूप आसा आनी तुमकां खबर आसा दोनूय सायडीचे टॉयलेट जे आसले इतली घाण आसलेली मागीर कितें केलें आमच्या एका ग्रुपांतल्या मेंबरान तेणें तो नंबर पळय आसा तुमकां आमी क्लिनींग त्या क्लिनींग आला आनी ताका तो मागीर ताबडतोब येयलो हो नाम बताव कितें एक बार ओम प्रकाश म्हणून येयलो त्याने आपले गँगाचे दोगा तिगा भुरग्यांक हाडले आनी ताबडतोब दोनूय सायडीचे ना जाल्यार इतली घाण वास मारताले मागीर आमी तांकां एक कंप्लेन केली जी उदकाची बॉटल पळय आसा ती उदकाची बॉटल आसा ती सुद्दां तेंच्यांनी न्हू 20 रुपयान दिताले म्हणून आमी मागीर पिसीक सांगलें की 20 रुपयांनी उदकाची बॉटल कित्याक मागीर तेंच्यांनी आमकां कमी केलें 15 रुपयांनी दिवपाक लागलें म्हणजे अश्यो जायत्यो गजाली आसा आमी ट्रेनीन वयता जाल्यार हें आमकां इन्फॉर्मेशन आसपाक जाय जेणे करून आमकां हेल्प मेळोंक शकता आनी आमी टॉयलेट बिलेट आमी घरा कडेन ज्या रितीन स्वच्छ आसा तशें हांगासरूय आमकां स्वच्छ मेळटलें अशें आमी आशा करता आमी मागतात लोकां कडेन की आमी तुमकां जो हेल्पलायन दिला तुमी ल्हान ल्हान भुरग्यांक घेवन वयता जाणट्यांक घेवन वयता जेन्ना तुमी अशें लोकांक घेवन वयता तुमच्या घरा कडेन सगळें क्लीन आसता बट ट्रेनीन अशें आसना आनी आसना म्हणून तुमी फक्त गाळी मारता अशा वेळार ह्या भुरग्यांक जेंचो प्रत्येक डब्याचेर तो नंबर आसा त्या नंबराचेर तुमी तांकां आपोवपाचें आनी तुमकां ज्या रितीन सुविधा आसा जाय ते तुमी घेवपाचे आनी स्वच्छ दवरपाचें तेंच्यांनी न्हू अशें भायल्या लोकांक भितर हाडून साफसफाई करूंक ना तेंच्यांनी स्वता रूम सुद्दां म्हणजे हो डबो जो आसा बोगी त्या बोगीक सुद्दां तेंच्यांनी साफसफाई केली स्टाफाचे ते सांगता तो म्हणजे अशा रितीन तांकां प्रत्येक फावटी हे सगळे दवरतात आनी हेंची कामगिरी बरी आसा तेंची बरी कामगिरी आसा हे बरे हेल्प करता फक्त आमी हांकां एप्रोच जावपाक जाय आमी हांकां कळोवपाक जाय कितें जालां आनी कितें जावना म्हणून आमकां खरेंच बरें दिसलें आज आमी आतां केरला पावल्या देव बरें करूं आमची सफर आमी बऱ्या भशेन येयली आनी गोंयानूय येतली मागीर आमची ज्या कामाक लागून आमचो ग्रूप येयला ते काम जातकूच आमी येतली हांगाय बी गोंया भशेन हांगाय बी पावस ना म्हणून आमी आतां पावसाक विचारता बाबा तूं आमकां गोंयान पावस धाडटालो खंय गेलो रे तो पावस आमकां गोंयानूय धाड आनी तुज्या ह्या हांगा केरला सुद्दां हो पावस दवर देव बरें करूं. सगळें क्लीन केलां बरें क्लीन केलां साफसफाई सगळें साफसफाई कशें करून तेंच्यांनी आमकां दिला सगळें कचरो बिचरो सगळो वेवस्थीत करून तेंच्यांनी सगळी साफसफाई करून ही आमची YTC ही आसा हांगासर सगळें वेवस्थीत करून तेंच्यांनी केलां आमकां सपोर्ट केलो म्हणजे आमी कळयलें उपरांत तेंच्यांनी आमकां खरेंच बरें ना जाल्यार तुका खबर आसा हे हांगासर लोक तोंड धुतात आनी घाण सगळें उदक बिदक सकयल उडयतात आनी मस्ती करतात सगळी मस्ती करतात आनी मागीर सगळी जी घाण बुरशेपणां करतात पण हांगासर तशें तेंच्यांनी आमी सांगिना फुडें तो नंबर आमी डायल केलो त्या नंबर डायल केल्या उपरांत तेंच्यांनी ताबडतोब येवन आमची सगळ्यांची
बॉगी बिगी आमकां सगळ्यांक हेल्प करून हे आमकां एक्चुअल बॉगी क्लीन करून आमची बोगी पळय आसा बाकीच्यांचे सोडून दी आमची बोगी क्लीन केली आनी आमकां दिली ट्रेन का काम करता ये मेरे अंदर 20 ट्रेन है हाँ तो मैं सुपरवाइजर हूँ मैं काम कर रहा हूँ मेरे अंदर 5 वर्कर कितना है वर्कर कितना है आपके पास मेरे पास 5 वर्कर है आपका प्राइवेट है ये क्या गवर्नमेंट ने आपको गवर्नमेंट है मैं उसका ओके तो आपको आप सब भी जहाँ जहाँ आपको कॉल आता है आप सब साफ सफाई अटेंड करता हूँ मेरे को कंप्लेन आया तो मैं तुरंत अटेंड करेगा मैं अच्छी बात है आप अच्छा लोगों को कोऑपरेट करते हैं हमें खुशी हुई कि आप अच्छा काम कर रहे हैं ये हमारी टीसी मैडम असा सगळे जिलेबी जिलेबी पावली अजून केरला स्टेशन नितळसाण पळया बरी आहा स्ट्रक्चर इट्स व्हेरी नायस पिनस